Amid concerns over cylinder availability, Digambar Kamath has urged the public to remain calm and maintain decorum. He assured that domestic cylinder supply is running smoothly across the region. He further stated that the issue related to commercial cylinders will be resolved soon. एक डॉमेस्टिकाक प्रॉब्लेम ना, लोक एक्साइट जावन कित्याक कितें करतात, काल मुगळे एक गाडी हाडयली आनी जे बुकींग करत ना ते येता आनी गाडी हाडयता, ते येता आनी सिलिंडर मागता. हें सारकें न्ही. तुमी रजिस्टर करा, डिलिव्हरी कोण दिवपाचें आहा ते डिलिव्हरी दितले. मदींच कोण तरी येता मदीं रस्त्यार हाडयता, आपल्याक सिलिंडर दी म्हणटा, अशें जावपा ना. ताका बेसीस तांणी ते हें म्हणटा. आतां कमर्शियलांक तांणी म्हटलां कमर्शियलाचेर मातशें रिस्ट्रिक्शन्स आहा. एक 2-3 दिसां भितर कमर्शियलाचेर आमकां क्लियर कट पॉलिसी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कळटली. टुरिजमाचेर एफेक्ट जातलो न्हू? अजून पर्यंत काय ना. हांव राती एक कडेन जेवपाक गेलो, ते लोक येतात, लोकांक गोंयांक गोंयांक येवपी लोक आहा ते व्हडले ना, आनी तांणी सगळ्यांनी आतां हॉटेलवाल्यांनी इंडक्शन यूज करपाक कॉमेस केला. पोकळ टोटली त्यांनी बंदच केला. हां, बंदच केला पोकळ. कोणें घोडेकार म्हणटा ते अमय घोडेकार सिलिंडर दिवपाचेच ताणी तुका अशें कोण तुका जर मारामारी करपाक लागले आनी करपाक जाल्यार कोण सप्लाय करतो? ताका सप्लाय करपाक पुलीस प्रोटेक्शन दितलो. Like, subscribe, and get notified.